प्राचीन काळ पाचवे सातोळे मुंगळार लोकगणतीच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी इज्रायल परजा ओर डोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्यावेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें ती देवाचेर आनी मोयजीसाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भार काडली, ह्या अरण्यान आमी मरच्याक, हांगा उंडो ना, उदकूय ना, पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मोदें उजेचो स्वरूप धाडले. लोकांक चाबून ताणी इज्रायलान जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोयजीसाक सांगूंक लागलो, सुर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातोक केलें. सुर्वेस्परान आमचे सोरशिले हे सोरोप पयस करचे म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनती कर. मोयजीसान पोरजे खातीर विनती केली आनी सुर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तोर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटोच मोयजीसान एक पितळीचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो आनी जर तोर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितळीच्या सर्पाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. जबाब, सुर्वेस्परा म्हजें मागणें आयकून घे. सुर्वेस्परा म्हजें मागणें आयकून घे, म्हजो उलो तुज्या कानार पडू दी. म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजें तोंड लिपो नाकाय. म्हजे विनवणेक कान दी, हांव उलो मारता तेन्ना वेगी म्हाका पाव. जबाब, सुर्वेस्परा म्हजें मागणें आयकून घे. राष्ट्रा सुर्वेस्पराच्या नांवाची भक्ती करतली आनी पृथ्वीचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासलेल्यांचे प्रार्थन तो आयकतलो, तांच्या मागण्यांची बेपोरवा करचो ना. जबाब, सुर्वेस्परा म्हजें मागणें आयकून घे. आपल्या उंच पवित्र ठिकाणांतावन सुर्वेस्परान उडो घालो. स्वर्गार्थान पृथ्वीचेर ताणें दया नदर घाली. कैद्यांचें रुदन ताणें आयकलें आनी मरणाचें फोर्मण पडलेल्यांक ताणें सुटका दिली. जबाब, सुर्वेस्परा म्हजें मागणें आयकून घे. उद्गार, बी देवाचें उतर आनी जेजू तो वंपी, जाका तो मेळटा तो साश्णांक तोखता. जुवो पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून फारीजेवांक म्हणलें, हांव चल्लो आनी तुमी म्हाका सोदतल्यात आनी तुमच्या पातकान तुमी मरतल्यात. हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जायना. जुदेवानी म्हणलें, हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जायना अशें तो सांगता म्हणटोच तो आपलो जीव दितलो म्हूण सांगूंक सोदता काय? ताणें तांकां म्हणलें, तुमी सोकयले हांव वयलो, तुमी ह्या संवसारांतले, हांव ह्या संवसारांतलो न्हय. तुमी तुमच्या पातकांनी मरतल्यात म्हूण हांवें तुमकां सांगलां. कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण तुमी स्वतमानी ना जाशात जाल्यार तुमच्या पातकांनी तुमी मरतल्यात. ताणें ताका म्हणलें, तूं कोण तर? जेजून तांकां जबाब दिलो, पयलींच सावन हांवें तुमकां सांगला तोच तुमचे विशीं सांगचे आनी निवडचें जायते आसा. पूण म्हाका पाठयला तो सत्यवंत आनी जें हांवें ताचे कडसून आयकलां तेंच हांव संवसाराक सांगतां. तो बापाची खबर सांगता म्हूण ते समजूंक ना. तपासत जेजून म्हणलें, तुमी मनशाच्या पुताक उबारतल्यात तेन्ना तुमकां कळून येतलें की आसा तो हांवूच आनी म्हजेच अस्तंगी हांव कांय करिना. पूण जशें बापान म्हाका शिकयलां तशें हांव उलयतां आनी जाणें म्हाका पाठयलां तो म्हजे सोबे आसा. ताणें म्हाका एकलो सोडूंक ना, कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदां करतां. तो अशें उलयलो तेन्ना जायत्यांनी ताचेर विश्वास दवरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हें वाखाणी तुका क्रिस्ता.